भोवमुगाळासर पदवेदारा देवा सर्गा आनी संवसाराच्या धन्याने रचणारा तूं आदी आसलोय आतां आसाय सदांकाल ससनाच्या ससनांक तूं आसतलोय तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. परत एक नवो दीस दिलाय, बरी भलायकी दिलाय, बरें मन दिलाय, बरें अंतस्करण दिलाय, बरो संतोश दिलाय आनी तुका वळखल्या ह्या भाव भयणी भुरग्यां सांगाता भावार्थी लोकां सांगाता सगळो दीस तुजे उतार आयकुनची ती वर्ती कृपा आनी दया तुवें आमचेर वतलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता. वैभव मुगळा बापा ह्या संवसारांत जायतें आसा जाल्यार देवाचो शब्द मात्र तुमकां बरें करूंक शकता म्हण तुवें सांगलाय. तोच शब्द जावन आसलो जेजू क्रिस्त तुका आनी म्हाका बरें करूंक शकता म्हण तुवें सांगलाय. तो शब्दच तुमच्या दोळ्यांचो उजवाड, तो शब्द तुमच्या पावलांक घटाय, तो शब्द तुमच्या कुडीचो, तो शब्द तुमच्या काळजाचो संतोष, या तो शब्दच तुमच्या कुडीक भलायकी आनी घटाय म्हण तुवें सांगलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. आनी तोच शब्द तें सरस्परा देवा तुजे उतार आयकूंक वेच्या पयलें म्हाका तुज्या मोगान आयकूंक आयलां आमकां हर एकल्यांक तुज्या अधीन दिताना नाही पदवेन वा बोळान बघा तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्त्यान सामर्थ्यान आनी अधिकारान बरोवन ही सुवार्थ आमी परगट करूंक आनी सर्व काळोखाची सकत तुका खाल जावन दैवीक उजवाडान आमी चलोवंक इस कृपा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागता. आमेन आमेन आमेन. जेजू क्रिस्त ते भोव मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो कशीं आसात तुमी? काळोखांत आसात की उजवाडांत आसात? बायलो संवसार आमी पळयता वय मू आमी उजवाडांत आसा म्हूण सांगून बायल्यान उजवाड दवरून घेवन आसात वय मू. निजाय कितें आसात की उजवाडांत, निजाय कितें काळोखांत आसात. आमकां जावंक पुरो हांगा 2 फावटी आतां पावर कट जालो लायट गेले वय मू जाल्यार आमी काळोखांत आसा गी ना आमी उजवाडांत आसा. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो जावंक पुरो एक एक पळय तुमकां भोगता जावंक पुरो हांव उजवाडांत ना आनी काळोखांत आसा म्हण तुमकां कोणाकी भोगता जाल्यार तुमी भिवची गरज ना. भिवची गरज आसा गी गेल्या त्या हप्त्यांत फादर जेरीन दिल्ल्या देवाचें उतर आयकलां गी कितें म्हण आयकलां? तुवें काळोखांत आसल्यार तुवें भिवची गरज ना. तुका उजवाडाक हाडटलो एकलो आसा. तुवें पडल्यार भिवची गरज ना. सट्ट कर तुका उठ म्हणून उठयतलो एकलो आसा. तूं सलवाल्यार तुवें भिवची गरज ना. तुका जैत दितलो एकलो आसा म्हण तुमी आयकलां वय मू. कोण तो? जेजू देवाचो पूत मोगाळ भावा भयण्यानो त्या जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरा. सत माना तो सगळें करूंक शकता. शकता की सकाना? तुमी आयकलां न्ही की जेजू क्रिस्ताचें हें संवसारी पयण काबार जाताना निमाण्या वेळार ताज्या शिशांक ताणें कळीत केल्ल्यो जायत्यो संगती आसात वय मू. त्या जायत्या संगतींत एक संगत ताज्या दुसऱ्या येण्या वेळार ताणें शिशांक कळीत केलें. तो येतच ह्या संवसाराच्या लोकांक गुन्यांवकार करतलो. 3 संगती विशांत 3 संगती ताणें दाखयल्यो. पथका विशांत, नीती विशांत आनी नीती पैसला विशांत. पथक कसलें? ताणी म्हाका सत मानलो ना. नीत कसली? हांव बापात हांव नायिल्लो आनी बापात हांव फाटीं गेलां. आनी ख्यास्त कसली? ख्यास्त तो तुजेर आनी म्हजेर मागना. ह्या संवसाराच्या अधिकारांचेर तो ख्यास्त मागता. तुजेर आनी म्हजेर तो पळया. जेजू क्रिस्ताक देवाचो पूत म्हूण तुमी सत मानला जाल्यार तुमी पथकांत नात. आमचेर पथक तो बापात हांव आयिल्लो आनी बापाच्या उजव्याक वचून बसला म्हूण तूं सत मानता जाल्यार तुजी नीत जायना. मोगाळ भावा भयण्यानो ख्यास्त तुजेर आनी म्हजेर न्हय ह्या संवसाराच्या अधिकारांचेर ताणें ख्यास्त वतला. तुका आनी म्हाका ती ख्यास्त वतूंक ना. तुवें आनी हांवें करूंक आसचें इतलेंच. आमी सत मानल्यार पुरो. तो बापातान आयिल्लो आनी बापा थंय फाटीं गेला म्हूण सांगल्यार पुरो. आमी कांयच भिवची गरज ना म्हणटा जेजू. आमी ताजे थंय सदांकाल जियेल्यार पुरो मोगाळ भाव भयणीनो. आमी भिवची गरज ना. तुमी जाणात तेच जेजू क्रिस्ता मुखांतर सर्गीच्या बापान तुका आनी म्हाका जायतीं देणीं दिल्यांत वय मू. जायत्या देण्यांनी भरलांगी भरूं ना. तुमी हांगा आसलीं थोडी ओगी आसात जाल्यार कितलीं देणी तुमच्या लागीं आसात वय मू. वय की न्हय? थोड्यांची देणी हांगा दिसतात, थोड्यांची देणी भायर दिसतात की दिसनात. कितलीं देणी आमकां आसात, कितल्या देण्यांनी ताणें आमकां भरलां की भरूं ना. धाकल्या खातीर देणी मनशांक न्हय मनजातींक दिल्यांत ती दिवनात. मनजातींक दिल्यांत. कोण बी तांतीं दवरिता ती तांतीं खाता गी. केन्ना म्हणी तांतीं काडटना बाबा तिका जागृत कर सगळा घाल नाका कोंब्यान सांगलां गी. ती तांतीं दवरिता मात्र ती तांतीं कांय ना. गाय दूद दिता पूण ती दूद
केरनाय गायन सांगला की दूध तिके सांबाळ रे सगळा घाल नाका म्हणून. जायते रूख फळां दितात पूण ते रूख फळां खातात की काही नात. ह्या वरवीं आमकां कितें समजता. कोंबितां ती दिता ती खायना, गाय दूध दिता ती पियेना, रूख फळ दिता तो खायना. कितें समजता आमकां. देवान तांकां देणी दिल्यात पूण ती तांचे खातीर न्हय, ती हेरां खातीर मोगाळ भावा भयणानो. देवान देणी दिल्यात ती तांचे उपयोगा खातीर न्हय, ती कोणाच्या उपयोगा खातीर. हेरांच्या उपयोगा खातीर. आमकां जायती देणी देवान दिल्यात ती सगळी आमच्या उपयोगा खातीर दिवनात. थोडी देणी तुका आनी म्हाका देवान हेरांच्या उपयोगा खातीर दिलां. वैगी न्हय, दिलां की दिवना. गेल्या त्या शिकवणे दी, गेल्या त्या शनिवारा हांवें सांगलें हांगा इतल्या बरें हॉल आसा, इतल्या बरें परिसर, इतलो लोक येता वय मू. इतलो लाखा लाखा लोकांक देवाची वळख जाली. आज भावार्थाक साक्ष दिता लोक वय मू. हाका कारण कोण. कोण कारण. दोग कारण. एक देवाची कृपा आनी एक फादर जेरीचो वावर. दोग हाका कारण आसात. एक कितें जावन आसा देवाची सुरेस्पराची कृपा आनी एक फादर जेरी तांचो वावर. हें देणें हेरां खातीर मोगाळ भावा भयणानो. तशें जायती देणी तुका आनी म्हाका दिल्यान ती सगळी देणी आपणा खातीर न्हय, ती हेरां खातीर. आनी आमी देवाक जायतें दिवनूच आसा वय मू. तुमी जाणात देवाक आमी दिता की दिवना. जायती देणी आमी देवा खातीर गळशिता घेयना. दाखल्या खातीर आमी वेळ दिता देवाक, दानां दिता देवाक, बलिदानां भेटयता देवाक वय मू. ह्या सर्वां परस उत्तम बलिदान देवाक कितें मानूं जाता. खंयचें म्हळ्यार पावलून सांगलां वय मू. आमकांच आमी कितें करीचें, ताका कितें करीचें, भेटोवन दिवचें वय मू. एक जिव्यानी नवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिवचें. हें जावन तुमचें आत्मीक बलिदान म्हणटा. देवाक आमी जायतें दिलां जाल्यार आमकांच आमी दिवच्या परस वर्तें बलिदान देवाक ना म्हणटा. दुसरें देवान चड खुशी जावचें गेल्यार तुकाच तुवें ताका समर्पण दिवचें. ह्या वेळार देव चड खुशी जाता. तुमी आयकलां जावंक पुरो ग्रह आसात वय मू. ग्रह जायतीं. बुधा ग्रह, शनी ग्रह, गुरू ग्रह आयकलां गी. सुर्याक चड लागीं आसचें ग्रह बुधा ग्रह खंय. आनी हे बुधा ग्रह जायतें की उपयोग पडटा खंय. तातूंत गरमी चड खंय. बारीक बरें ग्रह खंय. ते कोणाक लागीं आसा. त्याच प्रमाणे तूं आनी हांव मोगाळ भावणीनो जेजू म्हणल्यार सुर्याक आमी लागीं आसतना आमचें तें पर जळचड आमी सगळ्यांच्या उपयोगाक पडटा. मात आमचें तें बरेंपण जायतें आसता की आसना. कोणाक लागीं आसा जी. जेजू क्रिस्ताक जेजू म्हणल्यार सुर्याक तूं आनी हांव लागीं जातना हर एक बरेंपण तुजें आनी म्हजें. सगळ्यांक आमी मानवता मेसवता. सगळ्यांक आमचें तन बरेंपणूय जाता. जाता की जायना. जाता. आमी ह्या संवसारांत आसा वय मू. आमी कोणा जावन आयल्या हांव संवसाराक. कोणा जावन आयल्या. बापा जावन आयल्या. जायत्या पडे तुमी आयकलां. आमी देवाच्या हाताचें काम वय मू. आमकां देवाच्या उतरान जल्म दिला वय मू. तेंय न्हय आसतना ह्या संवसाराच्या स्थापने आदींच जेजू क्रिस्ता थंय तुका आनी म्हाका विंचून काडला. आमी कोणा जावन आयल्या. बापा जावन आयल्या. देवा जावन आमी आयल्या वय मू. आतां देवा जावन आयल्या मनशाची जिणी कशी आसूंक जाय. देवा जावन आयिल्लो मनीस कसो जियेता ह्या विशयांत आमी आज थोडो वेळ ध्यान करया. आमी आयल्या कोणा जावन तर आमची जिणी कशी आसूंक जाय. हे आमी विसरता एक एक पडी. ह्या संवसारांत तुका आनी म्हाका संवसार तुका आनी म्हाका विसरोंक लायता. ओ त्या बापायचो पूत आवयचो पूत न्हय मोगाळ भावा भयणीनो. आमी जावन आसा देवाचे पूत. जुवांचो वांजेल वस्वरी 1:13 ओळ आमी आयकोवया. जॉन चॅप्टर 1:13 कितें म्हणटा तें उतर आमी आयकोवया. ती जल्मली न्हय रक्तामसा वरवीं वा कुडीचे सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं बगार देवा वरवीं. बगार कोणा वरवीं. देवा वरवीं. मनशाच्या कुशे प्रकार या रक्तमासाच्या ओडण्यान जल्मोवचें जाल्यार हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलें तुमी आयकलां. संवसारांत वांज म्हणलेली स्त्री कोणी आसची ना. आसता गी न्हय. आपल्या कुशे वरवीं रक्तमासा वरवीं आपल्या कुशे वरवीं मनशान जल्म दिवचो जाल्यार वांज म्हणलेली कोणी आसची नात वय मू. सगळ्यांकी भुरगीं आसतालीं. पूण संवसारांत सगळ्यांकी भुरगीं आसात गी ना. कितें म्हळ्यार मनीस आपल्या बळान संवसाराक कोणायकी हाडूंक आपल्या पदवेन आपल्या बळान आपल्या जाणवेन देवाच्या मनशाक कोणेय संवसारांत हाडूंक जायना. देव खुशी व्हरता जाल्यार मात्र ताणें ह्या संवसाराक येवयेत. तर आमकां कोणें खुशी व्हेला. ह्या संवसारांत येयचें म्हूण खुशी कोणें व्हेला. कोणाची खुशी. देवाची खुशी. तर आमी जल्मल्ल्या कोणा वरवीं. तुमी जाणात संवसारांत थोड्या भुरग्यांक ल्हान भुरग्यांक नेण्ट्या भुरग्यांक तुमी पळया. त्या भुरग्यांक पळयतना तो खंयच्या देशाचो गांवचो म्हूण कळटा की कळना. कळटा वय मू. दोळे ल्हान आसात माजरा बरी. माजरा बरी ल्हान दोळे आसात.
खंयच्या गांवचो चायना या जपानचो वय मू जल्मातानाचो काळो काळो पात्रा बरी या खंयच्या गांवचो आफ्रिकाचो खपरी या सुडानचो म्हणी येत वय मू जल्मातानाचो गोरो गोरो आसा दुदा बरी खंयचो अमेरिकाचो या इंग्लंडाचो म्हणी येत वय मू जल्मातानाचो कोंत बेंचिण्यो मुणयो नाडे नेवाळे बट्टू टिक्का ओ कोणाचो पळय आनी कशें आमकां वळख धरूंक जाता वय मू तशेंच देवाचो म्हण वळख धरची कशी मोगाळ बाबा भयण्यान तूं देवातान जल्मल्लो तूं देवाचो म्हणून कशें वळख धरची आमी तुमी जाणात इंग्लिशांत म्हणटात दोन वील पॉवर आनी सोल पॉवर म्हूण आसा वील पॉवर आनी सोल पॉवर वील पॉवर म्हळ्यार तुज्या कुशेन तूं चलताय तुज्या कुशेन तूं करताय तुज्या कुशेन तूं जियेताय सोल पॉवर म्हणल्यार देवाच्या कुशेन तूं चलताय देवाच्या कुशेन तूं जियेताय देवाच्या कुशेन तूं कितेंय करताय जाल्यार करताय आतां तुमी चिंता तुमकांच तुमी चिंता तुका वील पॉवर चलयता गी सोल पॉवर चलयता गी म्हणून तुका सोल पॉवर चलयता जाल्यार खंडीत तुका आत्मो चलयता जाल्यार तूं कोणाचो ताका खुशी आसा गी ताका मानवाता गी ताका मेसवाता गी म्हजें उलोवणें ताका मानवाता गी या म्हजी साल ताका मानवाता गी म्हजी जिणी ताका मानवाता गी हर एका घडये तूं आनी हांव चिंता मोगाळ बाबा भयणानो आनी देवाची भुरगीं आमी केदळां जाता केदळ आमी ताजे तावन जल्माता म्हणल्यार हर एकली ताजे तावन जल्मनात 12वी वळायका ताजे तावन जल्माली कोण म्हण आतां सारकें सांगता तातूंच 12वी वळायका पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले आतां देवाचो पूत कोण देवाचो भुरगो कोण देवातान जल्म मारलो कोण म्हण हांगा सारकें सांगता कोण तो कोणाचेर विश्वास दवरलेलो देवाच्या पुताचेर जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास कोणें दवरला तो देवातान जल्माला तो देवाचो भुरगो त्या देवाच्या संततीचो आनी तो कोणाची खुशी करता तो देवाची खुशी करता हर एक तुज्या दिसांत एक दीस तुका 24 वरां दिला हर एक वार तूं तुजी परीक्षा करताय हें देवाक मानवाता गी हें देवाक मेसवाता गी हांव देवातान आयिल्लो हांव देवाचो भुरगो आमी ते कंतारी म्हणटा न्ही पदरापण म्हाका बरें बरोवन दिलां देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडींत म्हज्या भरला स्वास जिवासो संवसाराक हाडला देवान रचल्ल्या की ह्या संवसाराची वस्तू चड मोलादीक जायची गी संवसाराच्या वस्तूंचो गुलाम ताणें जावंक आसा गी पूण आज पळया तुमी मनीस हांव संवसाराचो म्हण कसो दाखयता पळया कसो ह्या संवसाराच्या वस्तूंचो तो गुलाम जाला पळया तुमी तरणाटी भुरग्यां लागीं एक चोर मोबायल दी पुता म्हूण मोबायल दी बाळा म्हूण कण्ण एकेच फावटी काण दितात गी अशें पळयतात की तुमी तांची किडनी विचारलेल्या बरी कितें विचारला ह्या 10 लाख रुपये विचारल्या बरी अशेंच पळयतात लोकांले विचारनासा खंय चिटकाला तो खंय ताचें काळीज आसा तो कोणा तावन जल्माला म्हण चिंता मोबायला तावन टॅक्नॉलॉजी तावन जल्माला म्हण तो चिंता जर तूं देवा तावन जल्मालाय तुका तुवें दिवंक फाटीं सरोंक आसा गी पळया देवा तावन जल्माल्याचो आनी एक गूण कितें पळोवया 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 9 ऐका जुवांवचें पयलें पत्र वस्वर 3 9वी वळयका देवा तावन जल्माल्याचो आनी एक गूण कितें देवा तावन जल्मल्लो पातक करिना कित्याक देवाचें जिवीत ताचे थंय आसा देवाचो भुरगो तो जाल्ले वरवीं ताच्यान पातक करूंक जायना आतां तुजो आनी म्हजो आत्मो कोणा तावन आयला न्ही जाय की तो देवा तावन जल्माल्लो नितळ निर्मळ आनी पवित्र आत्मो तुजो आनी म्हजो मोगाळ भावा भयण्यानो वय की न्ही डावट आसा गी आत्म्यान आमी सगळीं नितळ आनी पवित्र आसा आमी देवा तावन जल्माल्लीं आत्मो आमचो पातकांत ना न्ही जाय की पाताक करचें कोणें कुडीन आत्म्यान न्हय आतां म्हाका धर नाका चुकोवन पडनासलेले कोणीय म्हणे आसात गी सांगा म्हाका तुमी हर एक शुक्रारा शनवारा रेतीरेक येतात वय मू सेवेंत आसात सभेंत आसात ह्या पूर आमी करता पूण चुकोवन पडनासलेले कोणी आसात गी चुकोवन पड अशें करचें कोणें कुडीन गे आत्म्यान कोणी ना चुकोवन पडनासलो वय मू तुमी जेजूचे शीस कितले आशिल्ले 12 आशिल्ले वय मू जुवां वयशांत जेजूच्या मोगाचो शीस वय मू 90 वर्सांच्या प्रायरी तो चुकोवन पडलो कितल्या वर्सांच्या प्रायर 90 years 90 वर्सांच्या प्रायरी तो चुकोवन पडलो देवदूतान ताका दर्शन दिलें वचून सीदा पट्टकन देवदूताच्या पांयां तळा पडून नमस्कार केले पळया कितल्या वर्सांच्या प्रायर म्हाका आनी आई वतना हांवें चुकोवन पडचें व्हडलें तुमी चिंता
तो 90 वर्सांच्या प्रायर आणखी सारको जावन नासलो, आणखी वचून देवदूताक नमस्कार करता. कितली वर्सां जेजू क्रिस्ता सांगता आसलो, बापाक एकल्याक आराधन करीजे, बापाक एकल्याक नमस्कार करीजे, बापाक एकल्याक महिमा दिजे म्हणून आयकलो. जुवांव 90 वर्सांच्या प्रायर वचून कोणाक सर पडता? देवदूताक सर पडता. तोच कोण पडला हांगा. थोडे आतां तुमी 90 वर्सांच्या प्रायर बागोवचे सोडा, चलोवंक जायना वय मू. तो पळया 90 वर्सांच्या प्रायर वचून सर पडला. एक अर्थ कितें गे म्हणल्यार, एक सत कितें गे म्हणल्यार, तुका आनी म्हाका आत्मो पदकां करयता गी. पदकां करयता कोण? कूड जड. कूड तुमकां मागणें करूंक सोडिना कोण? म्हाका सारकें सांगा, मागणें करूंक सोडिना कोण? हांगा बसून आयकूंक सोडिना कोण? पळया आतां जायते हांव तुमकां आशा हाडटा कोण? पुरा न्ही गे. कारण कोण? कूड मोगळ बाबा भयण्यान. कूड आदावानी येव शिकोवन पडली वय मू. पाताक केलें वय मू. देवान कितें करी नाका म्हणलें तें केलें वय मू. उपरांत ताणें पयलें आदावन बायलेचें नांव सांगलें, बायलेन स्वरपाचें नांव घालें वय मू. देव शिराप घाल ते रावलो वय मू. स्वरपाचेर शिराप घालो, स्त्रियेचेर शिराप घालो, दादल्याचेर शिराप घालो, जाल्यारय पळया तेंची कूड कितली जड पळया. एक पावटी म्हणे देवा लागीं सरेस्परा म्हाका बक्षी आमी चूक केली म्हणलां गी तेणी. केदनाय म्हणून मनीस कुडींत इतलो जड गी तो केदळारी सूख वळखना मोगळ भावा भयण्यान. कुडींत जड कोण? कोण चुकी वळखना ती कुडींत जड. ती कोण आपली जिणी सारकी करून घेना ती कुडींत आणखी जड आसा. तांकां कूड बागोवंक सोडिना. देवाचे आशिर्वाद तांकां नाका. तुमी जायत्या फावटी आयकलां न्ही गी गोऱ्यांनी आमकां लुटले म्हण. तुमी आयकलां गी गोरे आमकां पुरा लुटून गेले इंडियाक म्हणून. निजाय की आमकां गोऱ्यांनी लुटलां गी. तुज्या कुडीन तुका लुटला. तुका कोणें लुटलां? तुज्या कुडीन तुका लुटलां. तुज्या आळसाये वरवीं, तुज्या ना समजणे वरवीं, तुज्या मूर्खपणा वरवीं. आज तुका आनी म्हाका लुटलां मोगळ बाबडीन कोणेंय न्ही. आमच्या कुडीन तुका आनी म्हाका लुटलां आनी कोणेंय लुटूंक ना. देवा तावन जल्म मारल्याचो गुर्त तो केदळारी पाताक आत्मो पाता करता गी. आत्म्यान आमी नितळ आसा, निर्मळ आसा. पूण तुजी कूड तुज्या कंट्रोलार आयली जाल्यार मात्र हें साध्य आसा मोगळ भाव भयणीनो. कितें येयची? सांत पावल सांगता न्ही गी हेरांकी स्पर्ध्याक आपोवन हांवच खंय म्हणी धांवना म्हणून चिंतून म्हजी कूड हांव सदां न्हीद कितें करता म्हणटा तो? दंडयता म्हणटा. कुडीक कश्ट दिता म्हणटा. आत्म्यान तोय नितळ आसा, तो तयार आसा. हांवें आनी तुवें करूंक जाय आसलें तितलेंच मोगळ भाव भयणीनो. आमची कूड इल्लीशी आमी तयार करूंक आसा. जेजूनी जायत्या फावटी सांगलां तुमचो आत्मो तयार आसा पूण तुमची कूड तयार ना. जेजूत कितें कळीत आसा. आनी आमी देवातान जल्म मारली वय जाल्यार ह्या कुडी वरवीं खंय सुकोवन पडचो संदर्भ आसल्यार आमी कितें करूंक आसा? चत्रे आसता गी आसना, जागृत आसांक गी आसना. तुमी जाणात न्ही गी एसाव आनी जाकोब वय मू कोणाचे पूत? इसाकाचे पूत वय मू. एसाव आनी जाकोब कोणाचे पूत? इसाकाचे पूत वय मू. एसाव कुडी खातीर जियेतलो वय मू. कितें केलें ताणें कुडी खातीर जियोवन? आपल्या मालगडपणाचो हक्क कितें केलो? म्हाका एक पटी मासाचें जेवण म्हणल्यार पुरो, दाळीचें जेवण म्हणल्यार पुरो वय मू. आशिर्वाद कोण घेवन गेलो? धाकटो पूत जाकोब घेवन गेलो. मागीर तो रडलो, वळवळलो, गळगळ्या रडल्यारी कितें ताणें होगडयलें तें ताच्यान पाटीं घेवंक जालें गी. जावना मोगळ भाव भयण्यानो. पळया सगळो पवित्र बायबल तुमी वाचा. देवान दुस्मानाक बक्षिता, ह्या दुस्मानाक तुज्या अधीन करता म्हणला वय मू. तुज्या इश्टाक तुज्या अधीन करता म्हणलां गी. खंय सरी बायबलान बरोवन तुज्या इश्टाक हांव तुज्या अधीन करता म्हणून. जर पाताक तुजे इश्ट जाल्यार केन्नाय देव तातूंत झुजोवंक येना. पातकाकच तुवें तुजो इश्ट करून घेतलाय जाल्यार देव तातूंत झुजोवंक तुवें खुद्द पयस करीजे. दुस्माना लागीं झुजता आनी तुका जैताण दिता म्हणलां देवान. पूण तुज्या इश्टा लागीं झुजता म्हण ताणें सांगूंक ना. जर पाताकच तुजो आनी म्हजो इश्ट जाला जाल्यार देवी तातूंत मोदें पडना. तें एक उतार परत्यान वास बाय. देवातान जल्म मारल्याचो तो कसो आसा? देवातान जल्म मारलो वास. देवातावन जल्मल्लो पाताक करिना. कित्याक देवाचें जिवीत ताचे थंय आसा. देवाचो भुरगो तो जाल्ले वरवीं ताच्यान पाताक करूंक जायना. कोणाचें जिवीत आसा ताचे थंय? पळया न्ही आमी हर एका दिसा ह्या शुक्रार शेनवार आमी हांगा येता. आमी आयकून कितें जोडटा? जिवीत जोडता वय मू. जायत्या फावटी फादर जेरीन सांगलें तुमी आयकलां. आमी जीव घेवन येता वय मू. पूण हांगा येवन आमी कितें जोडता? तें जिवीत कशें तुमी जोडटात? आमी कशें जोडटा? देवाचें उतार आयकून वाचून समजून घेवन आमकां आमी तिदवून न्ही सारकें करून आमी कितें जोडटा? जिवीत जोडता मोगळ भावा भयण्यानो.
आता जिवितांत आसलेल्या उपरांत आमकां संवसाराचे कांयच पडोवन वसोंक नजो मागीर जिवितांत तूं आनी हांव आसा जाल्यार संवसाराचे कांयच आमकां पडोवन वचना आनी जिवीत तुवें आनी हांवें जोडलां जाल्यार पत्काक आमचे वयर अधिकार मागीर कित्याक आमी कोणाची आमी देवाची आमी देवातावन जल्मालो देवातावन आयिल्लो देवातावन जल्माल्ल्याचो आनी एक गूण कितें 1 John chapter 4:7 ऐकोवया जुवांचे पयलें 15:4-7 वळ देवातावन जल्माल्ल्याचो आनी एक गुर्त कितें ऐकोवया मोगाचे न्हू आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवातावन येता जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो आमी कोणाचो मोग करीची एकल्याचो मोग करतले जायते आसात तूं म्हजो हांव तुजी म्हणटले संवसारांत जायते आसात तूं म्हजी आनी हांव तुजो तूं म्हजो आनी हांव तुजी अशी म्हणटली जायतीं जाणां आसात पूण मोगाळ भाव भयणीनो खरेंच देवातावन जल्माल्लो एकामेकाचो मोग करता कोणाचो मोग करता पेल्याचो मोग करता एकामेकाचो मोग करता जायत्या फावटी ह्या जेजून ह्या मोगा विशयान गुंडायेन उलयला वय मू जेजून म्हणला न्ही की जसो बापान म्हजो मोग केला हांवें तुमचो मोग केला जेजू कसो बापाच्या मोगांत आसलो बापाचे उपादेश पाळण हांव ताच्या मोगांत आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळटात जाल्यार हांव तुमी म्हज्या मोगांत जेजून तुका म्हाका दिलो उपादेश खंयचो वच्चो उपादेश मोगाळ भाव भयणीनो निजाय की सगळें नियम शास्त्र एका उपादेशाचेर बांदून हाडलां तुवें तुजो केल्ल्या बरी एकामेकाचो मोग करीची जेजून परत्यान परत्यान म्हटलें हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो केल्ल्या बरी तुमी एकामेकाचो मोग करीची आतां निजाय की तुका पेल्याचो मोग आसा म्हूण तूं कशें दाखयताय ताणें चुकल्या वेळार तुवें कितें करीची कारण नासतना ताणें द्वेश केला तुवें कितें करीची कारण नासतना ताणें तुका लुटलें जाल्यार तुवें कितें करीची ओ मोग मोगाळ भावा भयणीनो जायत्या फावटी फादर जेरीन सांगला आय लव यू जिजस म्हणल्यार तो मोग न्हय उतरांनी सांगता तो मोग न्हय करण्यांनी आमी दाखयता पळया तो जावन आसा मोग मोगाळ भावा भयणीनो देवातावन जल्माल्ल्याचो घुर्त जेजून म्हणलें न्ही की तुमच्या दुस्मानाचो तुमी आमी आमच्या सांगात आसल्यांचो द्वेश करता कुशीन बसल्याक आमकां पळोवंक जायना चिंता तुमी ह्या जमतींत एकामेक आमकां पळयल्यार जायना तर दुस्मानाचो मोग करचो मस्त पयस मोगाळ भाव भयणी आमी मस्त पयस आसा मोगात हांवन थोडी सकाळीं 8 जावन सांजे 4 वरां पर्यंत इशीन पळयनात कित्याक पळयल्यार तिणें त्या हप्त्यांत म्हाका प्रेज द लॉर्ड म्हणूं ना ताणें म्हाका पयर हात मेळोवंक ना या कोणी वाडोवंक ताणें म्हाका चिकन फ्राय दिवना आसोनी देवातावन जल्माल्लो पयलें कोणाचो मोग करता एकामेकाचो मोग करतात आनी दुस्मानाचो कितें करता जेजू क्रिस्त सगळी ताजी जिणी बक्षिया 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 म्हण सांगलें वय मू पूण निमाणें कुर्सार उमकळोन ताणें कितें सगळी जीणभर सांगिल्लें पळया तें तो करना गेलो की वचोना बापा ते कितें करता तांकां कळीत ना तांकां तुवें कितें करीचें बापा बक्षिजे बापा बक्षिजे आज हर एक दीस सांजे तुज्यान म्हजें मागणें जायचें बापा कोणें म्हाका कितें केलां तांकां कळीत ना ह्या मनशा सैमांत तें आसात बापा तांकां बक्षी म्हण सांगून आमी कितें करीचें तो दीस आमी अखेर करीचे मोगाळ बाबडीन कोणायचेर आमी आरोप लावंक ना आमकांच आमी सारकें करूंक आसा कित्याक देवाचो उपादेश तुमी एकामेकाचो मोग केल्ल्या वरवीं तुमी म्हज्या मोगांत आसात म्हण जेजून दाखयलें वय मू एकामेकाचो मोग करतना आमी कोणाच्या मोगांत आसा तुजी आनी म्हजी परिक्षा ह्या संवसारांत दुस्मानाक देव आमच्या हातांत घालता कित्याक तूं कसो जियेताय तूं कशी जियेताय दुस्मानाक देव मुखार हाडटा तुका आनी म्हाका परिक्षा करचे खातीर मोगाळ भावा भयण्यानो आज हें देवाचें उतर तुवें आनी समजून घेवची देव जावन आसा कोण देवा तूं जावन आसाय मोग देवा तूं जावन आसाय मोग अगणित परिमीत उतरां व्हरतो मोग देवा तूं जावन आसाय न्ही हाज्या पयलीं हांवें सांगलें एका दिसाचो मोग एका हप्त्याचो मोग एका म्हयन्याचो वर्साचो मोग मनशां मदें जायतो आसा की ना न्ही हांवें हाज्या पयलीं सांगलां काजार जावच्या पयलें कितलो मोग आसता न्ही त्या जोड्या थंय लग्न जाल्या उपरांत तो मोग खंय वता काजारा पयलें ಒಂದೇ ನಾನಿರಬೇಕು ಸಾರಿ ಕಾಜರ ಪೈಲೆ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿರುವುದಿಲ್ಲ ನಾನಿಲ್ಲದೆ ನೀನಿರುವುದಿಲ್ಲ ಕಾಜರ ಪೈಲೆ ಕಾಜರ झाल्या उपरांत ಒಂದೇ ನಾನಿರಬೇಕು ಒಂದೇ एक हप्तो गी एक वर्स गी एक 5 वर्सां भितर आमकां आमचें अशें कशें बदलाता जायत्या फावटी फादर जेरी सांगलें तुमी आयकलां जेन्ना आमी देवाच्या मोगांत नाव आमकां पेल्याच्या मोगांत रावूंक हे उगडास दवरा
आज पती पत्नीमध्ये मोग कित्याक ना म्हणल्यार तुम्ही देवाच्या मोगान नान देखून एकामेकाच्या मोगांत रावूंक जायना. जर तुम्ही देवाच्या मोगांत आसात तो देवच आमकां ताच्या मोगान दवरिता की दवरिना. जायत्या फावटी फादर जेरीन तो दाखलो दिला हेलेन बायेचो न्ही. गेल्या त्या हप्त्यान ती दिलो वय मू. हेलेन बायची एक मागणें आसलें कितलीं वर्सां जावन सोम्या म्हज्या भुरग्यांनी म्हजो मोग करिना जाल्यार होडना. ती तुज्या मोगांत रावून दी, तुका ती मेळोवंक येवन दीत. ती तुका मेळोवंक आयल्यार ती म्हाका मेळटात कित्याक हांव कोणाला सवय आसा, तुजे सवय आसा म्हणून. वो मोग तुवें आनी हांवें जाणा जयजे मोगाळ भावा भयण्यानो. कोण जेजूच्या मोगांत आसा ती हेरांकी मेळटात. तूं देवाच्या मोगांत आसाय हेरांय तुका येवन ती मेळटात. वो कसलो गुर्त जावन आसा देवातावन जल्माल्याचो ह्यो गुर्त कसलो. कोणाचो मोग? एकामेकाचो मोग. खाली बायलेचो, खाली घोवाचो, खाली कुटुंबाचो गी. हांव आनी म्हजें कुटुंब बरें आसल्यार पुरो गी. एक गाडी आनी कंपाऊंड बांदून बसचें गी नाही. हो मोग नाही, एकामेकाचो. निजाय की पळया कुशीन बसल्लो तुमी कुशीन बसल्यात बाबा इतलो लोक आसा मू. कुशीन बसल्याक इल्लें विचार भावा कसो आसाय, भयणी कशी आसाय, कसली गरज तुका आसा, टिकेटीक पाटी वचूंक पयशे आसात गी. विचार विचार बसल्या कडेन. आनी ताजो एक मोग म्हळ्यार ताजो लायफ चेंजर तुवें जायची. ताज्या लायफांत चेंज करता तसलो तूं जायची. कसली गरज आसा तुज्या लागीं तांगता जाल्यार ती पळय. टिकेटीक पयशे नासल्याक पयशे दी. या कितेंय तुका हेल्प करूंक जाता कर. ही जावन आसा रेतीर मोगाळ भावा भयणीनो. आमी हांगा बसून आयकता पळया ती रेतीर न्हय, करण्यांनी कितें आमी दाखयता ती जावन आसा रेतीर मोगाळ भावा भयण्यानो. हांवें जायत्या फावटी तुमकां सांगलां कोणी म्हाका तांदूळ दिता, कोणी म्हाका मासली दिता, कोणी म्हाका तरकारी दिता, तातूंत अर्दी हांव दुसऱ्यांक दिता. हांगासर फादर जेरी की तांकांय तुमी पळयलां कितें हांगा हाडटात जाल्यार कोणाक जाय कितें तुमी घेवन वचा म्हणटा वय मू. सांगू ना गी. एकामेकाचो मोग तुवें बऱ्यान आसा जी पेल्यांनी देवातान जल्म मारल्या मनशांचो गूण मोगाळ भावा भयणीनो. ह्या संवसारांत आमी पळयता थोडे स्वार्थी लोकांक वय मू. वय की न्हय पळयतात मग तुमी. पूण हांगा तशें आसा गी. बावडटी लोकां मदें तशें आसा गी. देवाक वळखल्या मदें तशें आसा गी. कितल्या फावटी न्ही गी तुमी कुमोक केली, कितले पिडेस्त बरे जाले, कितल्या जाणांक आदार जालो की जावना जमती वरवीं जालो की जावना. कितल्या फावटी म्हाका एका मनशान म्हाका फोन करून सांगलें फादर जेरीन थंय आसल्या लोकांक एक बरी देख दिल्या कित्याक म्हळ्यार कोणी कश्टांत पडोवंक सोडिनात. कश्टांत पडल्या कुठे एकामेकाक आदार दितात. आनी पळया कितले लाख जाल्यार जमा जातात वय मू न्ही गी. जातात की जायनात. ते कन्नडांत एक बरी सांगणी आसा. ಬೀಳುವುದು ಸಹಜ ಆದರೆ ಎದ್ದೇಳುವುದು ಸಾಧನೆ म्हणटात. कोणी पडतात मोगाळ बाबडीनं, कोणी चुकून पडोवंक पुरो. पूण तूं उठयताय पळय एकल्याक हात दिवन आदार दिवन मोग दाखयताय पळय तें जावन आसा कितें ಸಾಧನೆ. ಸಾಧನೆ ಬೀಳುವುದು ಸಹಜ, ಎದ್ದೇಳುವುದು ಬೇರೆಯವರಿಗೆ ಏಳಿಸುವುದು ಒಂದು ಸಾಧನೆ. केन्ना एकलो चुकून पडला ताका उठय, सलवाला ताका उठय, ताका आदार दी. ताजे लागीं ना ताका पाव मोगाळ भावा भयण्यानो. देवाची उदार हे म्हणटा न्ही जाय की आमी आज पळय हांगा बसून आसा जाल्यार एका त्यागा वरवीं आमी बसून आसा वय मू. वय की न्हय. जायते कडेन वचोंक आसलें, जायत्यांकी मेळोवंक आसलें, पूण तें सगळें सांडून सोडून आज देवाचो मोग आनी पेलाच्या मोगांत आमी हांगासर येवन पावल्यांक पावोना. पळया मोगाळ बाबडो हें आमचें एक साधनेंच. देवा खातीर करचो एक त्यागच तुजो आनी म्हजो. भोवंक वचोंक जायते ऑप्शन आसलें वय मू. वशेंच आसलें खंय म्हणी. पूण आमी वचनासतना एक त्याग करून आमी ह्या मोगांत भागीदार जाल्या. ह्या दैवी कुटुंबांत भागीदार जाल्या. भावार्थांत आमी साक्ष जावन आज आमी हांगा बसून आसा. हें देवाच्या भुरग्यांचें काम, देवातावन आयिल्ल्यांचें काम. आनी कितें देवातावन आयिल्ल्यांचें काम. पळया देवातावन जल्म मारल्याचो गुर्त कितें. निर्गमनाचो निर्गमन गणन शास्त्र वस्वर 23 19 वेळ आमी आयकोवया. बुक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 23 वर्स 19 आमी आयकोवया. देवातावन जल्म मारल्यांचो आयिल्ल्यांचो गुर्त कसलो. फोट मारूंक देव कांय मनीस न्हय. मन बदलूंक तो मनशा सैमाचो न्हय. जें कितें तो सांगता तें तो करता. जें कितें तो बसयता तें तो पाळटा. देवातान जल्म मारल्याचो गुर्त तो फोटी मारिना. कितें करिना. जान जाय पर वचन ना जाय म्हणटात वय मू. जीव गेल्यार होडना, जी बसोंक नजो खंय. फोटी मारिना. कोण आतां जल्म मारलो फोटी मारिना. पोटीचो बापाय कोण. कितें अर्थ कितें पाद्रेबान बरें कांतार बरयलां. तूं कोणाचो पूत म्हूण तुवें जाणा जायचें. ताजो पूत गी आजो पूत गी म्हण. ताजो पूत कितें करता. ताजे तावन जल्म मारलो कितें करता. फोटी मारता. आनी बापा तावन जल्म मारलो सत उलयता. कित्याक देव फोटी
मारिना म्हणटा मोगाळ बाबडीन. हे आमी दिल्लें उतार कितें करूंक आसा? पाळूंक आसा. उतार दिता तूं देवाकी उतार दिताय मनशाकी उतार दिताय तें दिल्लें उतार कितें करूंक आसा? पाळूंक आसा. उतार पाळटाय जाल्यार तूं कोणा जावन आयलाय? उतार पाळी नाही जाल्यार पळया अब्राहमाक जायते सरस्प्र देवान बसवणे केल्ले वय मू. थोडे बसवणे तो जीव आसतना जाल्यो, थोडे बसवण्यो त्यो मेल्यार देव विसरून ताच्या संततीक ताणें त्यो केल्यो की करूं नात कल्यो. अब्राहमाक ते बसवणे सरस्प्र देवान केल्ल्यो बसवण्यो पळोवंक मेळो नात, पूण अब्राहम मेल्या उपरांत ताच्या संततीक मेळ्ळ्यो. पळय आतां अब्राहम गेलो मेलो, हांव सोडटां काम करिना म्हण देवान चिंतलें की केन्नाय चिंतू ना. देखून हांवें सांगता कोणाला की तुमी रीण घेतलां, लोन घेतलां, गरजे केले पयशे घेतल्यात जाल्यार आतां घेतलो मनीस सडनली मेलो म्हण चिंता. हार्ट अटॅक आयिल्लें या केले एक्सिडेंट जालें मेलो म्हण चिंता. ते पयशे तुवें घेतले कितें करीचे? खावन सोडीचे. वचोन ताज्या बायलेक या ताज्या भुरग्यांक तुवें कितें करीचे? पार्टी दिजे मोगाळ भाव भयणान. म्हजो व्हडलो भाव आसलो हेनरी डिसोजा, शुगर पॅटर्न आसलो ब्रह्मावर. आनी तो कशें म्हणल्यार पयशे मजा बरी न्ही, तो कंजूस मारवाडी, पयशे खर्ची ना. गांठीक गांठ घालता आनी दवरूंचे. काजी बेगचे बियेकचे आंबेकचे ताणें पयशे व्हरून पुरा माळ्यार दवरूंचे. हांवें व्हरून खाण खर्चूंचे ते मागीर. ताका काडलेले मागीर उडास उरना. तो सरलेल्या उपरांत ताज्या मोरणांनी परत जाल्या उपरांत ताज्या पेटयेंत एक म्हाका इतल्या व्हडली लिस्ट मेळ्ळी. ताणें कोणा कोणाक रीण दिल्लें तें पुरा बरोवन आसलें. 1,85,000, 1,00,000, 1,02,000, 1,25,000, 1,30,000 म्हणून. ती तो मेल्या उपरांत म्हाका ती लिस्ट मेळ्ळी बॅगान तावन. पुरा लिस्ट काडून हांवें कोणा कोणाचीं नांवां आसलीं तांकां वचून विचारलें. अळे बाबा म्हाका खबर ना, पूण म्हज्या बाबान एक ताज्या बॅगांत एक लिस्ट आसा, तुका इतले पयशे दिल्यात, तुवें पाटी दिवना म्हण ताणें बरयलां म्हण. ना बाबा आमी पुरा दिवन सोडल्यात म्हणलें. आमी पुरा दिवन सोडल्यात म्हूण. मागीर 1,30,000 आनी 5,000 रुपया आसले. तो मेला एक्सिडेंट जावन. ताजी बायल आसा, भुरगीं आसात हिंदुवांची, तांगेर हांव गेलो. अळे अशें म्हज्या भावान तुमकां इतले पयशे दिल्यात, हेल्प केला काही 4-5 जाण साक्षी आसात. तिणें म्हटलें दिल्ले वय तुमी केला वय, आतां ताजे लागीं विचारा, तो मेला आमी कितें करचें? बायल म्हणटा कोणा लागीं विचारीची? आनी कितलीं वर्सां जाणा आसात म्हाका वसोंक विचारूंक. हांव कितें म्हणटा की म्हणल्यार ते धाकल्या खातीर मात्र आमी कोणाय लेगीत कितें घेतलां जाल्यार तें कितें करूंक आसा? आमी देवातान जल्माल्लो पाटीन दिता, देवातान जल्माल्लो उतार पाटीन दिता. आमी जायतें उलयता पूण आमकां उगडास उरना मोगाळ बाबडीन. पूण ताका आयकल्याक उगडास आसा की ना? ताका आसा. देखून गेल्या त्या हप्त्यान ती तुमी आयकलां उलोवणें आमचें कितें जायचें? थोड्यांच जावन दी आनी आयकोवचें कितें जावन दी? चड जावन दी. उलोवणें थोडेंच, देवान उलयतना आमी चड आयकाची आनी आमी कितें करचें? उणें उलयचें म्हणटा देव. पूण उलयताय जाल्यार बसवणी करता जाल्यार ती तुवें आनी हांवें कितें करूंक? बसवणी ती आमी पाळूंक आसा. मागीर परत्यान देवातान जल्माल्याचो आनी एक गूण कितें? 1 John chapter 5:4 आयकोवया. जोंचें पयलें पत्र 5:34 वळ आयका. देवातान जल्माल्याचो आनी एक गूण कितें? कित्याक देवाचे भुरगे सक्कड संवसाराचेर जैत व्हरतात. संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो भावार. पळया संवसारान जायतो लोक जल्माता वय मू, जल्माता की जल्माना. आनी ह्या संवसारांत ती मरतात, तांची जिणी कितें जाता? अखेर जाता. देवातान जल्माल्ल्यांची जिणी संवसारांत अखेर जायना. देवातान जल्माल्लीं जैत व्हरतात मोगाळ भाव भयणानो. कितें करतात? जायतो लोक जल्माता आनी हांगाच मरतात, तांची जिणी काबार जाली. पूण देवातान कोण जल्मातात ती खाली जल्मानात ती जैत व्हरतात. विकासी जीवन का भविष्य. मुखार हें जीवन तुजें म्हणजे विकास न्हय. खंयचें जीवन? मुख्यलें जीवन. विकासी जीवन का भविष्य उन लोगों में दिखता है जो ईश्वर से पैदा होते हैं म्हणून. तुज्या आनी म्हजी जिणी काबार जावची जिणी. कित्याक आमी कोणाक जावन जल्माल्ल्या? देव 2 वर्सां जोगी, 70 वर्सां जोगी, अमर आनी अदृश्य तो मोगाळ भाव भयणीनो. सस्तीक देव वय मू. देखून तुका आनी म्हाकाय सस्ताच्या सस्ना खातीर रचला आनी दवरला. खाली तुका आनी म्हाका ही 60 वर्सांची जिणी जिवन अखेर करूंक न्हय. देवातान जल्माली ती खाली जल्मानांत ती आपल्या ह्या संवसाराचेर कितें व्हरतात? जैत व्हरतात मोगाळ भावा भयणानो. आज तुवें आनी हांवें जैत व्हरूंक आसा. खाली जल्माल्यार पावना, जियेल्यार पावना. पळया चित दिवन आयका. देव तुका आनी म्हाका मागण्याक येय नाकात, रेतेरीक येया नाकात. ह्या उतार आयका नाकात. जेवंक खावंक दिता की दिना? न्हेसोवंक पांघरूंक दिता की दिना? आशिर्वाद घालता की घालिना? सगळें आसा, सगळें दिता. पूण जिणी मात हांगा अखेर जातली.
सारकें चीत दिवन आयका. देवा थावन तूं जल्मालाय म्हूण चिंतून देवा खातीर जियेताय जाल्यार मात्र ह्या जिवितांत आमी कितें व्हरतले? जल्माचें व्हडलें न्हय, जैत व्हरचें व्हडलें जावन आसा. वय गे न्ही, जल्माचें व्हडलें न्हय. आमी जल्माल्या पुरा आनी देवान सगळें दिलां. खाण जेवण दिलां, आशिर्वाद गळटे आसा, पुरा ताणें दिलां. इतल्यारच अखेर जायना. आमी आनी तुवें कितें करूंक आसा? जैत व्हरूंक आसा. जैत व्हरूंक आमी ते कंतार म्हणटा न्ही, जैत लाभय म्हाका, जैत लाभय बरो कर म्हाका, जैत लाभय म्हाका, जैत लाभय बरो कर म्हाका. दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव. दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. जैत वेलांगी व्हरूं ना. कोणें जैत वेला? कोणें जैत वेला? म्हज्या जेजून जैत वेला म्हणा सगळीं सांगा पळया. आनी ताजे सांगता जियेल्यार आमी जैत व्हरतलो. पळया, जैते प्रवादी आयले, राय आयले वय की न्ही, निती करता आयले वय मू. कोणेंय म्हणी बरयलां की हांवें जैत वेला म्हणून ना. तांणी मागणें केलें, अजापा केली, विस्मिता केली, जैतें केलें मोगाळ बाबडीन. कोणें जैत वेला म्हूण बरोवंक ना. एकलो मात्र बरयता, स्वामी जेजू क्रिस्त हांवें जैत व्हेलां, हांवें जैत व्हेलां. अर्थ कितें? तूं आनी हांव ताजें तें जियेतना आमी खाली जल्मात मात्र न्हय, आमी जैत व्हरता मोगाळ भाव भयणानो. देखून तुजो आनी म्हजो जल्म कित्याक? आमकां जैत व्हरूंक, शाश्वत देवा सांगता जिवंक, अमर जिविता खातीर तुका आनी म्हाका रचला. कोण देवतान जल्माला ताका उगडास आसा की ना? उगडास आसा की ना? आतां म्हाज्या हांगा शिकोवण जाली, म्हजें काबार जालें की ना. सदंकाल म्हाका जिवंक आसा आनी जैत व्हरूंक आसा. संवसारांत आमच्या बावार्थ विबाड करूंक न्ही गे, आमकां पोटेंची वाट दाखोवंक, देवातोन पयस करूंक जायतो लोक आसा की ना? जायती मनशां आसात की ना? ह्या जमतीन दिता आसतली. दाखल्या खातीर सांगता, हांगाच बसून आसतली. हळी थंय वचनाका, थंय वचनाका, हळे अशें करिनाका, आयकनाका. सांगतात की सांगनात? कित्याक? ती सांगतात की तांचे मुखांतर दुस्मान सांगता, तुवें आनी हांवें जैत व्हरूंक. आज एक झूज तुका आनी म्हाका आसूंक जाय. हांव खाली जल्माला मात न्हय, ह्या जल्माचेर म्हाका जैत व्हरूंक आसा म्हणून. खाली जल्माचें पावना, जैत व्हरूंक आसा. जल्मालो जायतो लोक आसा, जीवन जायतो लोक आसा, आपली खुशी करून घेवन मोगाळ भावा भयणीनो. पूण देवाची खुशी करतना मात्र तूं आनी हांव जैत व्हरतले. ना जाल्यार आमकां जैत व्हरूंक खंडीत जायना. एक एक पावटी आमी कितें म्हणटा, निर्बल न्ही गे, मनीस निर्बल. मनशान कांय करूंक जायना, सगळें करीजे कोणें? देवान मात्र करीजे. इस्रायल पर्जे विशयी तुमी आयकलां मू? पुर्विली इस्रायल पर्जा तांबडो दर्यो आसलो वय मू, गुलामपण. पूण मुखार जॉर्दानाची न्हंय आसा, तें तांचें भविश्य जावन आसा. वो तांबडो दर्यो गुलामपणाचो उतरून गेल्यार मुखार कितें आसा? जॉर्दानाची न्हंय आसा. तांचें मुखलें भविश्य बरें जावचें. जावंक पुरो. ह्या संवसारांत तुका आनी म्हाका आतां कश्ट आसा, पिडा आसा, दुस्मान आसा, दुबळीकाय आसा वय मू, आसा की ना? मुखार जैत आसा की ना? हां, हें आतां मोतीन दवरनाका. कितें मोतीन दवर? जैत मुखार दवर. ताज्या मदें जैत तें येतलें तुका आनी म्हाका. तें आमी मोतीन दवरूंक? खंयचें मोतीन दवरूंक ना. देवाचें उतर म्हणटा, आमी खाली थीर रावल्यार पुरो. खंय कितें रावाजी? आयकोव्या आमी निर्गमनाचो बुकावसर 14-13 वेळ आमी आयकोव्या. एक्सोडस चॅप्टर 14:13 वाच. मोयजेन जाप दिली, भियेनाकात, थीर रावा आनी सर्वेस्पोर आज तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतल्यार. पयलो तुमकां दाखलो दिवचो जाल्यार फादर जेरीचो दाखलो हांव दितां. 30 आनी 1 वर्सांत हांव तुमी आयकलां कितले विरोधी उठले, दुस्मान उठले, मोबायलार मॅसेज आयल्यो, वॉट्सॅपार फेसबुकार नाटक करून घालो वय मू, वय की न्हय? कित्या खातीर? हें सोणवासाची, हें काम सोणवासाची, ह्यो जागो सोणवासाची. जैत लाभोंक नजो, लोकांक भावार्थ मेळोवंक नजो, 7 जाणां जावंक नजो वय मू. सोण गेल्ले जाल्यार म्हळ्यार हांवें दाखलो पाद्र्या वाचलो. आतां तुका आनी म्हाका आसा की ना त्याच प्रमाणें कितें करूंक जाय आमी? तुवें कांय करूंक ना, हांवें कांय करूंक ना, खाली थीर राव म्हणटा देव. एकच म्हणटा देवान तुका आनी म्हाका एक काम दिलां. कितें करचें काम? थीर राव, हाला नाका. कित्याक म्हळ्यार हें देवाचें उतर पळया. एक एक फुडें आमकां बेश्टयता, तिदविता, उत्तेजन दिता, सारक्या वाटेक हाडटा वय मू. त्या वेळार आमी कितें करीची? तो वेळ जावन आसा तुजो थीर रावचो. पयशे तुका आनी म्हाका थीर दवरिनात, संवसार तुका आनी म्हाका थीर दवरिना. देवाचें उतर तुका आनी म्हाका बेश्टयतना, तिदवितना, उत्तेजन दितना, सारकी तुजी वाट करतना तूं थीर आसाय जाल्यार तूं केदींच हाला नाय.
तुमचे मध्ये थोडी हांगा आसात कितली वर्सां तुमी आसात वय मू बेश्टोवचें तिदवचें उत्तेजन दिवचें सोडा एक बोडी हाण मारल्यार तुमी सोडून वचनात वय मू ह्या प्रमाणे थीर रावंक आसा तुवें नेवे बेथान कोणें चार मार घाल्यार तुवें नेवे धावोंक कशें करूंक आसा थीर रावोंक आसा पळया पुरा काम आमी करूंक जातात गी थोड्या फावटी देवानच करचीं कामां आसतात थोडी कामां फादरजेरी वरवीं जातात थोडी कामां तुमच्या लोकां वरवीं जातात ती जायनात आदार दिवचें गी कुमो करची गी जाणवाय दिवचें गी भावार्थां धाडचें गी आमच्या वरवीं जाता वय मू सगळीं कामां आमच्या वरवीं जातात गी थोडी कामां देवानच करीची मोगाळ भावा भयण्यानो आतां हांव हांगा सांगता तुमची पिडा गूण जाता म्हणटा वय मू गूण करची कोणें तुमच्या देव आशिर्वाद घालता म्हण हांव सांगता घालचें कोणें देवाचें काम देवानच करीची आमी करूंक एक पटी तुमी जाणात गी जेजू सरसीन एकलो कुरडो येता दोनी दोळ्यांक ताका दिश्ट ना शिश कितें म्हणटात सोम्या हें कोणाचें पाताक ताजें पाताक गी आवयचें पाताक गी बापायचें पाताक गी म्हणटा ना जेजू कितें म्हणटा हें कोणायचें पाताक न्हय ताच्या वरवीं देवाक कितें जावन आसा महिमा जावंक आसा थोडे तुज्या आनी म्हज्या जिणेंत कश्ट आयल्यात देवाक महिमा जावचे खातीर पळया आतां ह्या जाग्यार तुमी घडीत चिंता थंय याजक ना सभा ना जमत ना कोणी पास्टार ना आसा गी कोण आसा मात्र सर पदवेदार देव मात्र त्या दर्याच्या तडीर आसा मोगाळ भाव भयणीनो जमत याजक सभा लोक ना कोणी ना देव मात्र आसा ताणें मात्र तें काम करूंक जाता वय मू देखून तुका आनी म्हाका कोणें म्हणे विचारलें तुजो देव कोण म्हणल्यार कितें म्हणटाय खंय वाट ना थंय वाट करतलो म्हजो खंय काळोख आसा थंय उजवाड करतलो म्हजो खंय कितेंच ना तें सगळें उत्पन्न करतलो म्हजो पळया इस्रायल परजेक हांगा देवाची वळख कशी जाता तुमी जाणात गी खंय वाट ना थंय वाट करतलो आमचो देव कोणें म्हणे दर्यांतल्यान चलोवन वचूंक जाता गी कोणाच्यान साथ दिते आमी म्हणटा न्ही गी वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या हर एक दीस गुण करची सकत भोगता वाट दाखय पळया शब्द तुमी मोती धरा कोण वाट उक्ती करता देखून गेल्या त्या हप्त्यांतली ती शिकवण फादर जेरीन सांगल्ली परत्यान तुमच्या उडासा काडटा पडलाय भिये नाका तुका उठयतलो एकलो तुजी वाट बंद जाल्या जाल्यार ती उक्ती करतलो एकलो तुजी दिश्ट गेल्या आत्मीक दिश्ट दितलो एकलो भावार्थ वगडायला जाल्यार परत्यान तुका भावार्थान जीव करतलो एकलो आसा मोगाळ भावा भयण्यानो एकलो आसा ब्रदरा वरवीं याजका वरवीं जमती वरवीं कांय जायनातलें काम कोणा वरवीं जाता त्या सरेस्परा वरवीं जाता तुमी थीर रावा कोणी तुमकां बेश्टयता तिदविता उत्तेजन दिता वाट सारकी करता सोडून वचनाकात ही तुज्यान म्हणजे बरें जावचें कितें म्हणटात वाट दी तुमीच धाकल्या खातीर सांगता आज मस्त लोक आसा पूण हांगा हॉलांत बसोवंक जागो नासलो वय मू कित्याक तो लोक फाटीं सरलो बेश्टयतना तिदवितना चुकी सारक्यो करतना वाट दाखोवन दितना जिणी बदली म्हणटाना कोणें स्विकार करूंक ना मोगाळ भाव भयणीनो ती गेली वय मू देखून हांवें म्हटलें तुमकां आतां बोडी आनी बेतान चार दिल्यार तुमी थोडी सोडून थीर रावोंक आसा थीर आसाय थंय जैत आसा थीर आसाय थंय तुका जिवीत आसा मोगाळ भावा भयण्यानो रूख पळयतात मू वय मू कसले वारे येवन दी वादळ येवन दी गडगडो जगलान येवन दी तो हालता गी कसो आसा तो थीर आसा पण रूख आमकां दिसता तो थीर आसलो दिसता पूण ताजी इनविजिबल पाळां आसात भितर वय मू ताका थीर दवरतली पाळां दिसतात गी आमकां दिसनात वय मू आसात गी नात कितलो रूख वयर आसा तितलींच पाळां पोंदा आसात गी नात ती आमकां दिसतात गी ह्याच प्रमाणे तुका आमकां थीर दवरता कशें दिसानातलेलीं पाळां आसात हेरांक दिसानातलो तुजो आनी म्हजो भावार्थ आसा पळय तो तुका आमकां थीर दवरता आतां तुमी म्हाका दिसता तुमचो भावार्थ दिसता गी ना वय मू तो भावार्थ तुमकां कितें दवरता थीर दवरता तुमकां चाळवयतले वाट चुकयतले मोगाळ भाव भयणीनो देवातून पयस करतले जायते येतले पूण आमी भिवची गरज बिंबीरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशी ना धैर्य दिता म्हजो जेजू जायते फावटी तुमी आयकलां ब्रदर रिक्सानांनी सांगलें बाबा रिक्साना सांगलें वय मू हें देवाचें उतर खंय आसलें पयलें स्टँडार आसलें वय मू स्टँडांत फादर जेरीन आमकां खंय हाडून दिलें
हेणां दान दिल्या हेणां दान आतां खंय वचोंक आसा काळजान म्हज्या मोनान म्हज्या काळजान म्हज्या मोनान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तो जेजू तुज्या आनी म्हज्या काळजांत रावला जाल्यार मात्र आमी थीर आसता ना जाल्यार आमी थीर आसना म्हणचे खातीर देवाचें उतर तुज्या काळजांत रोंबलां जाल्यार मात्र मोगाळ भावा भयणीनो आमी थीर रावंक शकता ना जाल्यार आमकां थीर रावंक पळया सरेस्परा देवान जायत्या प्रवाद्यांक धाडिल्लें वय मू त्या प्रवाद्यांक देवान सांगलें एकच उतार राष्ट्रां उपराडटलीं लोक उपराडटलो याजाक उपराडटले पूण तुमी कितें करूंक आसा एकच उतार सांगिल्लें जोशवाक जावं मैजेक जावं खंयच्याय प्रवाद्याक देवान दिल्लो एकच संदेश तुवें थीर रावंक आसा आनी कांय करूंक तुमकांय एकच संदेश दिता देव कितें करूंक आसा तुमी थीर रावा देवा थंय थीर रावा सोम्या थंय थीर रावा आत्म्या थंय जैत आमी खंडीत व्हरतले कित्याक जैत आमी व्हरचें न्ही जैत कोणाचें सरेस्पराचें ताणें दिवचें आमी खाली थीर रावंक आसा हांवें एक पावटी थोडे लिस्ट केल्ले आसा तशें कितलो लोक मागण्यांत आसा कितलो लोक भावार्थांत आसा कितलीं कुटुंबां आसात कितल्या म्हज्या सांगात आसात म्हणून एक पावटी हांवें बरोवन दवरलेलें आसा आतां पळयतना ती कोण्णी ना तांकां म्हज्या सांगात आसली हांव आसा म्हणिल्लीं साक्ष दिल्लीं कितें जाल्यार वचना म्हणून आमची हांवें लिस्ट केल्ली एक मग पुरसत आसतना एक हांवें बरोवन दवरूंचें भाऊ स्टॅनी आसा या भयणी रेनिटा आसा या आनी कोणी आसात पूर्णचें नांवां बरोवन दवरल्यान ही हालची मनशां न्ही ही निमाण्या पर्यंत म्हज्या सांगाता चलची म्हणून आज मुक्काल लिस्ट ना तुमी खंय बरोवन दवरलेलें आसा गी हांवें एक फावटी चिंतचें पळय सोम्य आणकी आमकां थीर दवरलाय न्ही इतल्या लोकांक दवरूं ना गी कोणें दवरलां आमकां थीर त्या उतरान त्या शब्दान त्या जेजू क्रिस्तान आमकां कितें केलां थीर दवरलां थीर रावतना तो वाट कितें करता उक्ती करता बाकील कितें करता उक्तें करता तुजी पिडा कितें करता काडटा दुबळीकाय कितें करता काडटा सगळें काडटा थीर रावना आमी आमकां कितें जाय की म्हळ्यार फास्ट सोल्युशन म्हणटात पळया तें जायची देवाची हर एक कामां सोंसणीकायेन जावची खंय कशी सोंसणीकायेन देवाची कामां जाता कित्याक देव म्हळ्यार कोण सोंसणीक तो बारी सोंसणीक आमची मात सोंसणीकाय पाड जाता तो कितें जावन आसा तो सोंसणीक पळया इस्रायल परजेक कशी सरेस्परा देवान वाटुक्ती केली जेजूचो सोमी म्हणटाना तुजी वाटुक्ती जाता तुवें जेजूचो सोमी म्हणाजे म्हण बायबल सांगता वय मू पावलूय सांगता वय मू कित्याक जेजूचो सोमी म्हणाजे तुवें तें उच्चारल्या शिवाय सर्ग उक्तो जावन देवाची कृपा देवाना त्या खातीर जेजूचो सोमी म्हणटाना सर्ग उक्तो जाता आनी देवाची कृपा कितें जाता तुजेर आनी म्हजेर कशें इस्रायल परजा सरेस्परा चिडकाली मोगाळ भावण त्याच प्रमाणे जेजू क्रिस्ताक तूं आनी हांव चिडकाताना कितें जाता आयका कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र वचवर 1:4 आनी 5 आयका 1 Corinthians chapter 1 verse 4 आनी 5 आयका तुमचे पासून हांव सदांच म्हज्या देवाक अर्गां दिता जेजू क्रिस्त थंय तुमकां दिल्ले कृपे खातीर हांव ताका अर्गां दिता पळया जेजू क्रिस्ता थंय तुमकां दिल्ल्या कृपे खातीर हांव अर्गां दिता ताचे वरवीं सर्व तरांनी तुमी ग्रेस्त जाल्यात पळया त्या कृपे वरवीं तुमी ग्रेस्त जाल्यात म्हणूनच हांव अर्गां दिता तुमी सर्व जाणवायेन भरल्यात पळया ग्रेस्त काय मात न्ही तुमी जाणवायेन भरल्यात आनी ती फावो ते परी उसारूंकी तुमकां कळीत आसा कशें पळया इस्रायल परजेक सरेस्परा देवान दुस्मनाच्या हातांतले बचाव केले एक वाट उक्ती केली तुका आनी म्हाका जेजू क्रिस्ताच्या कृपे वरवीं एक वाट उक्ती जाता ती वाट जावन आसा ग्रेस्कायेची ती वाट जावन आसा जाणवायेची ती वाट जावन आसा सर्व बरेपणाची कोणा मुखार उक्ती जाता जेजूच सोमी म्हणटाना सर्ग उक्तो जावन देवाची कृपा तुजेर आनी म्हजेर देंवता आज तुमी चिंता पुरा संवसारांत आसलें जेजूचो सोमी म्हणटात गी हर एक धर्म म्हणटा गी म्हणना देखून ती जैती व्हरिनात हाज्या पयलीं हांवें सांगलां जुदेव कित्याक ती जेजूक सत मानिनात आज मुस्लीम कित्याक ती जेजूक सत मानिनात जेजू मुखांतर कृपा देंवता म्हण तांकां कळीत ना देखून संवसारांत आसूंक पुरो ग्रेस्तकाय पुरो आसूंक पुरो पूण जिवीत ना जैत ना तांकां पुरा तुका कितें गर्द आसा पळय येवचें कोणा जावन जेजू क्रिस्ता मुखांतर जाणवाय ग्रेस्तकाय काल म्हाका भाऊ मॅक्सीम आसा मॅक्सीम म्हणून कुवेट जावन ताणें म्हाका कॉल केलो तो म्हजो दोस्ती पयलो जावन आमी रूम पार्टनर पुरो सांगातच ताणें म्हाका फोन केले तो म्हणटा काल फोन कर
तुम्ही 5 जाणां ग्रेस्त मनीस खंय कोण 5 जाणांक विचारले आमी फादर जेरी तूं ब्रदर एंड्रू ब्रदर स्टॅनी ब्रदर विक्रम आनी विजय खंय कोण खंय आमी आमच्या तितले ग्रेस्त खंय ना खंय तो म्हणटा आमेन म्हणले हांवें कसं जाल्यात आमी ग्रेस्त जाणवायंत ग्रेस्त भावार्थांत ग्रेस्त आनी देवाची ग्रेस्त काय तुमकां वांटून दिवच्यान ती आमी तुमी पळया तुमकां कितले मजा की चड कळीत ना की ओगो बसून आसात वय मू आमी बसून आसता गी म्हाका हांवें सांगलां न्ही एक जोक म्हणल्यार म्हाका येवन कितें करीत तो काय म्हणून बरेंपण जाल्यार जावं दी म्हणून हेरांक इल्लीशी जाणवाय म्हणल्यार ती तुमकां इल्ली ग्रेस्त काय म्हणल्यार ती तुमकां वांटून दिवची वय की न्ही फादर जेरीन वांटून दिला की दिवं ना कितें वांटून दिला ही जाणवाय ही ग्रेस्त काय ही कृपेची वाट ही सगळें तुका आनी म्हाका जेजू क्रिस्ता म्हाका आंतर जोडून घेवंक देवान उक्तो केला सर्ग मोगाळ बाबा भयण्यानो तो सगळें उक्तें करता तुजी वाट बंद जाल्यार तो कितें करता ग्रेस्तकायची वाट बंद आसल्यार कितें करता जाणव्यांची वाट बंद आसल्यार उक्तें करता तो आसा चुकतें करूंक तो म्हणटा न्ही दारार बसून पडून आसा उक्तें करूंक म्हणून आमी कितें करीची कुडींत जड जावन वचो कुडींत जड जाल्यार आमकां उठून दार उक्तें करूंक जाता की जायना तो बडय ते आसता आमकां उठोवंक जायना आमी गुंपल्ली गोविंदा जाल्यार देवाक पसंद ना लोकांच्या जम्यामध्ये आसचें देवाक पसंद ना जेजू म्हणटा लोकांच्या जम्यामध्ये न्ही तुमी शिस्त जायचे म्हणटा कितें म्हणटा शिस्त जायचे लोकांचो जमा व्हडलो आसा लोक मस्त आसा देवाक लोकांचे जमे पसंद नात लोक पसंद ना शिस्त पसंद आसात कोण पसंद आसात जेजू कोण जायचे शिस्त जायचे आमी आयकोवया लुकास एवांजेला वस्वर 14 ओळ 25 ते 27 पर्यंत आमी आयकोवया जेजूक लोक नाका शिस्त जायची जमे नाका ताका शिस्त जायची आमी लोकांच्या जम्यामध्ये बसले नाका शिस्त जावन उबे रावले जेजूक जायची ऐका लूक चॅप्टर 14 वर्स 25 to 27 एक दीस लोकांचे व्हड जमे जेजूच्या फाटल्यान वेतले कितले जमे आसले व्हड जमे आसले गुंपल्ली गोविंदा पूण पळया जेजू हांगा मुखार आसली उतरां उलयता की जम उणें करची उतरां उलयता कितें उलयता आज जायत्या सभांनी पास्टरांनी प्रिचरांनी तुमी तांणी दिवचे देवाचे जर तुमी आयकलां जाल्यार म्हज्या सभेंत 20 जाणां आसली आतां 20 लाख म्हणटात पहिले 20 जाणां सुरू केल्ली आतां 20 लाख लोक आसा म्हणटात आमी 4 जाणांनी सुरू केलें आतां 4000 लोक आसा म्हणटात जेजू केन्नाय जम चडोवच्या विशयांत उलयना जेजू जम उणें करच्या विशयांत उलयता जायत्या फावटी आमकां सोम्यांची उतरां करेक्ट समजनात ओ लोकांचो जमो चडलो जाल्यार ह्या सभेर आशिर्वाद नो न्हय जेजू केन्नाय लोकांचो जमो वाडच्या खातीर उलोवना लोक येवच्या खातीर उलोवना तो असो उलयलो गी मुखार आयका तेजे उलोवणें पळया कशें तवळ पाटी घेवन तांकां तो सांगी लागलो जर कोणी म्हजे सरशी येता पूण आपल्या आवय बापायक बायले भुरग्यांक भावा भयणींक आनी आपणाकच पाठ करिना तर ताच्यान म्हजो शिस्त जावंक नजो हांगा वस्ती रेतीर आयिल्ली बॉम्बेतून आयिल्ली भयण ब्रदर स्टॅन इले लाडाय झगडें करून घेवन गेला तूं कशें सांगता बायलेक सोड म्हणून लढाई कर घेऊन गेला ती तू कशें सांगता बायलेक सोड ताणें सांगला काय जेजू सांगला आतां सोड म्हणच्याचो अर्थ कितें गौतम बुद्धा बरी राती न्हिदल्या गौतम बुद्धा बायल भुरगीं न्हिदून आसल्या वेळार राती उठून रानांक गेलो तशें वयचें गी बायलेक सोड म्हळ्यार बायलेचें की पयलें कोणाचें आयकूंक जाय गोवाचें की पयलें कोणाचें आयकूंक जाय आतां ही उतरां सांगतना जमो चडटा की उणें जाता चडाना लोक चडटा की उणें जाता हांगा उणें जावंक कारण कितें खऱ्या पाटल्या उदारांचो जमो व्हडलो आसा ना जेजून असली उतरां उलोवन जमो वचोन लोक वचोन निमाणे उरले कितले 12 एकलो गेलो मागीर तेग गेले मागीर 100 गेले निमाणे वो एकलोच उरलो वय की न्ही जमो आसा कितें दाडा लोक आसा कितें दाडा बायले भुरग्याक सांगाता आशिर्वादां पार्ट्यो गम्मतो करा म्हणटना लोक आसा बायलेक सोडा गोवाक सोडा दादल्याक सोडा म्हणटना लोक आसा की ना लोक ना आज सोम्यांची उतरां जायते कडेन आमकां समजनात वो सभा व्हडली आसा थंय आशिर्वाद आसा आज जायतो लोक सभा पळोवन वेता लोक पळोवन वेता हांवें गेल्या त्या शनिवारा सांगलें तुमकांय थोडे लोक पळोवंक वचोंक तर वसा गुंपल्ली गोविंदा जायनाकात म्हणटा जेजू जेजू म्हणटा जमो न्हय लोक न्हय तुवें शिस्त जायचें म्हणटा कितें जायचें म्हणटा शिस्त जायची आमी लोकां मदें न्हय जम्या मदें न्हय गुंपल्ली गोविंदा जावचें न्हय म्हणटा जेजू आज जायते जाण तशेंच आसात
लोक चढ पळोवन तेय गेले. कितें मेळ्ळें तुका? कितें तुवें जोड घेतली? कितें जायची आमी? शीस. हांगा शीस जावचें उलोवणें तो उलयता. गुंपल्ली गोविंदानय जमे ताका नाकात, लोक ताका नाका, शीस जावन आपणा खातीर उबे रावतले ताका जायचे म्हणटा. मुखल्या उतार ऐका. जो कोण आपलो कुरीस वावून म्हज्या फाटल्यान येना ताच्यान म्हजो शीस जावंक नजो. उडोली बाबा विजयान सांगलें न्ही की व्हडलो तुगू दिवपाक गेला आनी कितें केलां? असले क्रिस्तांव जायते आसात. तुगू दिवपाक कुरीस घालतले, गळ्यांत कुरीस घालतले आनी न्ही गे घरा मुखार गेटीर वणटीर घालतले आसात की नात? असलो गुंपू असलो लोक जेजूक जाय नाका. कुरीस वावयल्लो ताका. आतां कुरीस घेवच्याचो अर्थ कितें गे म्हणल्यार तुमी चिंता तुका आतां कुर्सार मारलें म्हण चिंत. मारिना चिंता. कुर्सार तुका मारलें वय मू पुरा कडेन गुणोवंक जाताय तुवें दिश्ट जाताय. कुर्सार मारलेल्याचो अर्थ कितें? तुजी दिश्ट एकच कडेन तुवें पळोवया. बापाक मात्र. खंय ती? आमी पळय आतां आमकां आनकी कुर्सार मारूं ना. कित्याक आमची गोमटी पाद्र्या सांगता न्ही एक रेत्रीन गुर्र गुंतली एकल्याची. तशी आमची गुंता. आमची कांय उण्या पाश्ट ना. कशी गुंता संवसाराक? पूण जेन्ना ह्या खुर्साक तुका मारूंक येताय तुका एकच कडेन दिसता आनी खंयसरी तुका तेजी दिश्ट खाली बापाचेर आसली. एक जागो मात्र ताका दिसतलो. ओ कुरीस मोगाळ बाबा भयण्यानो, ओ कुरीस वावयतले एकच कडेन बापाचेर दिश्ट आसले. शीस मात्र ताका जायचे. ताका लोक नाका, ताका जमे नाका. आजकालच्या पास्टारांक जायचे जमे लोक. जेजू क्रिस्ताक लोक नाका, जमे नाका. हांवें हाज्या पयलीं सांग मस्त लोक आसा 12 आसल्यार पुरो म्हणला. कितले? 12 पुरो. सगळ्या संवसारात सुवार्ता गेली की वसोना? गेली. तो असली कठीण उतरां उलयलो की जमे उणें जालें, लोक उणें जालो. जायते म्हणा लागले हें विपरीत जालें उलोवणें. सोण गेलो लोक. ओ कुरीस घेया एकच दिश्ट आसूं दी. चिंत तुका कुर्सार मारला तुका हालोवंक हाता पांयांक तुज्या खेळे मारल्या तुका हालोवंक जायना. एकच कडेन तुवें पळोव येत. सांव पावलो ह्या रितीर आपणाकच कुर्सार मारून घेता. तो म्हणटा म्हाका खंय दिसना, एक मात्र दिसता तो म्हजे थंय जी येता म्हणटा. गलेशियन चॅप्टर 2:20 देवातावन जल्माल्याची जिणी बापाचेर हुंदून आसलेली आसा. जेजू क्रिस्ता थंय ताची जिणी आसा. गलेशियन चॅप्टर 2:20 ऐका. क्रिस्ताचो वेळ म्हाका कुर्सायला. कुर्सायला. हांव आतां जियेता तो हांव न्ही, बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. कितें कुर्सायलें ताणें क्रिस्ता सांगाता? ताका कुर्सायल्लो गी? क्रिस्ताक कुर्सार मारतना तो आसलो गी? उजव्याक एक दाव्याक एक 2 चोर आसले. पावलो आसलो गी तांतू? ना. तर क्रिस्ता सांगाता कुर्सायला म्हणटा. कितें ताणें कुर्सायल्लें? ताजी आशा, ताजें नांव, नेम, फेम हें पुरा म्हणटा पळय आमी ग्रेस्त काय हें पुरा ताणें कितें केलें? कुर्सायलें. आतां जियेता कोण ताजे थंय? क्रिस्त जियेता मोगाळ भाव भयणीनो. क्रिस्त जियेता. दुसरें कांय संवसाराचें जियेना. कित्याक ताका कळीत आसा देवातावन हांव जल्माल्लो, देवातावन हांव आयिल्लो, परत्यान त्या सोम्यांत म्हाका वचूंक आसा म्हणजे ताका कळीत आसा की ना? पळया कशें कळीत आसा. रोमन चॅप्टर 6:11 ऐका. रोमाकारांक पयलें 15:16 ओळ. क्रिस्ता सांगता कुर्सायला म्हणल्यार अर्थ कितें? थंयसर तोच म्हणटा, पावलूच म्हणटा. तशेंच तुमी पदकाक मेल्यात. तुमी पदकाक मेल्यात आनी क्रिस्त जेजूच्या एकवटान देवा खातीर जियेतात म्हूण समजून घेया. पळया पदकाक तो मेल्लो आनी कोणा खातीर जियेवन आसलो? देवा खातीर तो जियेवन आसलो. सोम्या खातीर तो जियेवन आसलो मोगाळ भाव भयणीनो. देखून क्रिस्ता सांगता पाताक ताणें कुर्सायल्लें. आशा ओडण्यो ताणें कुर्सायल्ल्यो. संवसाराचें कितें आडंबर आसा तें ताणें क्रिस्ताच्या कुर्सार कितें केलां? काबार केलें. जेजू सांगता जुदाशी आसलो वय मू आसलो की नासलो? पूण तो कसो आसलो? ऐकूया आमी ताच्या विशयांत. माथ्या वाचवांजेला 20 आनी 6 वळ 20 आनी 25 ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 20 आनी 25 ऐका. जुदाशी जेजू सांगता आसलो कसो आसलो पळोवया आमी. सांज जातच आपल्या 12 शिसा सांगता जेजू जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना तो म्हणालो, सतस हांव तुमकां सांगता तुमचे मदलो एकलो म्हाका गतान पाराधीन करतलो. वय गतान पाराधीन करतल्या विशयान तो पुरा शिसा सांगता घेवन उलयता आनी म्हणटा तुमच्या मदेंच तो आसा एकलो. शीस आकांतले आनी एक एकलोच हांव वे तो सोम्या अशें विचारी लागलो. ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, जाणें म्हजे सांगता पलंगणांत हात घाला तो म्हाका पाराधीन करतलो. मनशापूत
पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा त्या प्रमाणे वेता तें खरें. पूण ज्या कोणा मुखान मनशापूत पाराधीन जाता ताका हाय काटा काटा. जल्मकच नातलो जाल्यार त्या मनशाक कितलें बरें आसतें. आता अशें सांगताना जुदास कितें म्हणटा, तितल्यार गातान पाराधीन करूंक वेतेल्या जुदासान म्हळें, हांव तो मेस्त्री. जेजून जाप दिली, तुमच तें सांगताय. तुमकां ते 11 जाण आनी वो एकलो हांच्या मदें फरक काय म्हणे दिसता गी, काय म्हणे फरक दिसलो गी. 11 जाण कितें म्हणटात, हांव येतो सोम्या म्हणटात वय मू. वो कितें म्हणटा एकलो, मेस्त्री म्हणटा एकलो. एकलो कितें म्हणटा, कोणी मेस्त्री म्हणात, 11 जाण मेस्त्री म्हणात, वो मात्र एकलो मेस्त्री म्हळ्यार समजता मू, गुरू मेस्त्री. आतां मेस्त्री म्हणल्यार पुरो गी खाली मुखल्यान. पळया, मेस्त्री म्हणटा पूण ताजी कामां कसली न्ही गी. मेस्त्री म्हणल्यार त्या मेस्त्रीच्या उतरांक मान आसा गी. मेस्त्रीन सांगलें तो करता गी. त्या मेस्त्रीन कितें सांगलें, तुमी दुस्मानांचो मोग करीजे म्हणलें वय मू. हांगा जुदास कितें करता, आपणा सांगाता आसल्याकच तो घात करता. सत पळया, सत जाणां जाया तुमी. बाकी सगळे जाण हांवे सोम्या म्हणटाना वो एकलो मात्र मेस्त्री म्हणटा. आनी मेस्त्री म्हणटल्या मदेंच भितर कितें आसा, वायट बरोवन आसा, घात बरोवन आसा. आमी जेजू म्हणल्यार पावाना मोगाळ बाबडे. जेजूचे मॅटर आमी वर्क करीचे. जेजू म्हणल्यार जेजूचे मॅटर आमी कितें करीचे, वर्क करीचे. जेजूचे मॅटर खंयचे, दुस्मानांक तुवें बक्षिजे, हेरांचेर तुवें दया दाखयजे, हेरांचो तुवें मोग करीजे, हेरांक तुवें तुज्या बरींच लेखीजे. हें जेजून सांगलां, हें तुवें नेवें करूंक आसा. आनी कोण देवातान जल्माला कितें जेजून सांगलां पळया तें तो करता. जेजून सांगलें तो लूक चॅप्टर 6:46 ऐका. जेजूच म्हणटा, तुमी म्हाका सोम्या म्हणटात, हांवें सांगलें कित्याक करिनात गे म्हणटा जेजू. पळया, लूक चॅप्टर 6:46 ऐका. म्हाका तुमी सोम्या म्हणून आपयतात. सोम्या म्हणून आपयतात. तें खरेंच तो सोमी वय गी न्हय. सोमी म्हणल्यार कोण, आत्मा म्हणल्यार कोण, देव. खरेंच तो सोमी. आनी तुमी म्हाका सोम्या म्हणटात, तें खरेंच जाल्यार. पूण हांव सांगता ते तुमी करिनात कित्याक. आतां तुमी सांगा, सोम्या म्हणचें गरज गे सोम्यान सांगलें करचें गरज. हां, सोम्या एक दीस म्हणा नाका, जेजू म्हणा नाका, सोम्या म्हणा नाका. पूण कितें उतार आयकून गेलाय पळय, एक दीस जिये, हें पुरो म्हणटा जेजू. तशें जायते जमे आसात, जायतो लोक आसा. आज तुमी पळया, क्रिस्तांव कितले आसात न्ही गे, 400 मिलियन आसात. कितले, 400 करोड आसात क्रिस्तांव. ते सगळे देव आसा म्हणटात वय मू, वय की न्ही. देव कितल्या जाणां सांगाता आसा, देव आसा म्हण हर एकले म्हणटात. पूण तो देव सांगाता जिये, देवा सांगाता जिये येतले कितले जाण आसात. तुमी हांगा इतलो लोक आसा, देव आसा म्हणटात वय मू. त्या देवा सांगाता, त्या सोम्या सांगाता, त्या कश्टांत भागीदार जावन जी येतली तुमी कितले आसात. त्या सोम्यान सांगलेली उतरां तुमी पाळटली कितली आसात. हें तुका आनी म्हाका गरजेचें मोगाळ भावा भयणानो. आमी जैत केदाळा व्हरता, आमचे कुशेन जी येतना आमी जैत व्हरूंक जायना. सोम्यांच्या कुशेन जी येतना मात्र तुका आनी म्हाका जैत व्हरूंक, आमचे कुशेन आमी जैत व्हरूंक ना. तूं चिंतूंक पुरो हांव जैत व्हरता ना. सोम्यांची खुशी केल्ल्याक मात्र जैताची वाट तयार आसा. हांगा जेजू सारकें म्हणटा, सोम्या म्हणना जाल्यार कांय होडना. हांव कितें सांगता तें तुमी करा म्हणटा, सांगता तें पाळा म्हणटा. इतल्यांच सोम्यांक जायची. या लुकाचो वंजेला वचोर 22 वळ 20 आनी 7 ऐका निमाणे. लूक चॅप्टर 22:27 कितें म्हणटा, जेजूच म्हणटा, सेवा करतलो व्हडगी या बसतलो व्हडगी म्हणटा जेजू. सांगा म्हाका, या दोगां मदें कोण व्हरतो, जेवणाक बसता तो की जेवण वाडून सेवा करता तो. जेवणाक बसता तो न्हय. तरी पूण हांव तुमचे मदें सेवा करतेल्या सारको आसा न्ही. तुमी आतां जायतीं बसोन आसात वय मू, बसोन आसात वय मू. खाली बसल्यार पुरो गी. 20-25 वर्सांत हांव तुमी थोडी बसोनूच आसा, बसल्यार पुरो गी. उबे रावतात केदाळा. सम्या खातीर इल्ली सेवा करता म्हणून उडतेल्यात केदाळा. बसोन जायतीं वर्सांत हांव तुमी आसात. हांगा सोमी म्हणटा खाली बसल्यार पावना. चड सेवा कोणाची, उबे रावल्ल्याची म्हणटा. खाली बसचें न्हय, इल्ले प्रयत्न करीचे. हांवें कितें करीचे, उबे रावाचे. हांवें कांय तरी इल्ली सेवा करीचे, हांवें इल्लें काम करीचे म्हणटा जेजू. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, देवातान जल्माल्ल्यांचे गूण आनी स्वभाव आमी थोडे आयकले वय मू. आमी कोणातान जल्माल्ले, ते गूण ते स्वभाव आमी आमचे तें दवरया मात न्हय. ह्या संवसाराच्या लोकांनी आमकां वळखाजे, पळयजे आनी देवातान जल्माल्ले म्हूण चिंतीजे आनी त्या देवाक ताणी महिमा दिजे. हेंच भाग देव तुका आनी म्हाका आमकां फावो करून दी म्हण आमी मागया. बाप्पाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.